भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा श्रियामित तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. इसाया प्रवादी पुस्तकान 22:3 ओळ 14 सकाळीच्या वेळा उतार आमकां अशें म्हणटा जणेकले म्हज्या फाटल्यान विस्वासान वडतला म्हणया सर्वेस्पोर तुमचो सडवणदार सर्वेस्पोर तुमचो सडवणदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा सर्वेस्पोर तुमचो सडवणदार सर्वेस्पोर तुमचो सडवणदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा तुमचे पसत हांव दुतांक बॅबिलोनाक धाडटलो तुमचे पसत हांव दुतांक बॅबिलोनाक धाडटलो आनी बंदकणेचे सगळे आडंबे हांव मोडून उडयतलो आनी बंदकणेचे सगळे आडंबे हांव मोडून उडयतलो आनी बंदकणेचे सगळे आडंबे हांव मोडून उडयतलो आनी बंदकणेचे सगळे आडंबे हांव मोडून आनी उडयतलो कल्दायकाराची संतोषाची बोब आनी कल्दायकाराची संतोषाची बोब रुदानान बदलितलो रुदानान बदलितलो रुदानान बदलितलो रुदानान बदलितलो हांव सर्वेस्पर तुमचो पवित्र देव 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 इस्रायलाचो रचणार इस्रायलाचो रचणार तुमचो राई तुमचो राई इस्रायलाचो रचणार इस्रायलाचो रचणार तुमचो राई तुमचो राई सर्वेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता सर्वेस्पर दर्यांतल्यान रस्तो करता उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता उदकाच्या लोटांतल्यान वाट करता पूर्वी कितें घडला पूर्वी कितें घडला ताचो उगडास करिनाकात ताचो उगडास करिनाकात आदी कितें केला आदी कितें ते केला मनांत हाडिनाकात ते मनांत हाडिनाकात पूर्वी कितें घडला पूर्वी कितें घडला ताचो उगडास करिनाकात ताचो उगडास करिनाकात आदी कितें केला आदी कितें केला ते मनांत हाडिनाकात ते मनांत हाडिनाकात पळय हांव एक नवें कार्य करता पळय हांव एक नवें कार्य करता आतांच ते उस्वाडाक येता आतांच ते उजवाडाक येता आतांच ते उस्वाडाक येता आतांच ते उजवाडाक येता आतांच ते उस्वाडाक येता आतांच ते उजवाडाक वय येता
हांव सर्वेस्पोर होय हांव सर्वेस्पोर म्हजे शिवाय तुमकां दुसरो तारोक ना मुझे शिवाय तुमका दुसरो तारोक ना म्हजे शिवाय तुमकां दुसरो तारोक ना मुझे शिवाय तुमका दुसरो तारोक ना सर्वेस्परान तुका रचला सर्वेस्परान तुका रचला आवयच्या गर्भान तुका आकारला आवयच्या गर्भान तुका आकारला सर्वेस्परान तुका रचला सर्वेस्परान तुका रचला आवयच्या गर्भान तुका आकारला आवयच्या गर्भान तुका आकारला आणि तो तुका आधार दिता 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 आणि तो तुका आधार तोच दिता सर्वेस्पर अशें म्हणटा तोच सर्वेस्पर अशें म्हणटा जाकोबा म्हज्या सेवका जाकोबा म्हज्या सेवका हांवें विसरूंक नाका भियेनाका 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 कित्याक ताणिल्ल्या धरणीर कित्याक ताणिल्ल्या धरणीर हांव उदाक वतलो हांव उदाक वतलो कित्याक ताणिल्ल्या धरणीर कित्याक ताणिल्ल्या धरणीर हांव उदाक वतलो हांव उदाक वतलो आनी सुके भुंयचेर आनी सुके भुंयचेर उदकाचे व्होळ उदकाचे व्होळ हांव तुज्या संततीचेर हांव तुज्या संततीचेर हांव तुज्या संततीचेर हांव तुज्या म्हजो संततीचेर आत्मो वतलो म्हजो आत्मो म्हजो वतलो आत्मो वतलो म्हजो आत्मो आनी वतलो तुज्या भुरग्यांचेर आनी तुज्या म्हजो भुरग्यांचेर आशीर्वाद म्हजो आशीर्वाद आनी तुज्या भुरग्यांचेर आनी तुज्या म्हजो भुरग्यांचेर आशीर्वाद म्हजो आशीर्वाद आनी तुज्या भुरग्यांचेर आनी तुज्या म्हजो भुरग्यांचेर आशीर्वाद म्हजो आशीर्वाद आनी तुज्या भुरग्यांचेर आनी तुज्या म्हजो भुरग्यांचेर आशीर्वाद म्हजो आनी आशीर्वाद तुज्या भुरग्यांचेर आनी तुज्या म्हजो भुरग्यांचेर आशीर्वाद म्हजो आशीर्वाद हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड 4 मिनिटां आमी वर्ड ऑफ गॉड आमी उच्चारल्या प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया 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 कशें जावन आसा आमच्या भितर कित्याक म्हणल्यार हांव एक देवाच्या उतरावयर म्हणटा आसा कित्याक शिमांव पेद्रू जेन्ना जेजूक ताणें बोट दिवन या जेजूक दोण दिवन तेजी जाळ तो फोल्ड करता आसतना तेजी जाळ तो निताळ करता आसतना कित्याक सगळी रात तो कश्टलो उडास उरा मोगाचे न्हू एकच म्हाका त्यो सुटका लावंक शकता हे देवाचे उतार शब्द मनीस जालो जेजू देवाचे उतार जावन आसा जेजू आमकां सोडोवंक आयला साम 107 वर्स 20 जायते पटी म्हज्या मोगाचेर म्हाका कळीत आसा हांव तुमच्या मोगार टेस्टिमनी दवरता हर एक कितली टेस्टिमनी आयकून आसा एक टेस्टिमनी दवरता पारगांवांत नात कठीण पिडेन वळवळटाले सुमार 12 वर्साचे भुरगे कठीण पिडा एकच पुढे मोसुकान पडचे ताळे पोटकाणी इस्क्याला वचूंक जायना देदस्पड जाली ती देदस्पड जाली कितें करचें म्हण कळोवंक ना तेन्ना आवयक फोन केले ताणें आवयन आपल्या आवयक सांगलें कित्याक म्हातारी आवय सुमार 89 वर्साची आवय तिच्या घरांत आसली आनी सदां ही उत्तर प्रदेशची भयण ह्या मागण्या आयकून आसा उत्तर प्रदेशची भयण ह्या मागण्या आयकून आसा म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरा उत्तर प्रदेशची भयणीन कोंत काडून एक मागणें करूं सुरू केलें सो दळबाराच्या सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे म्हजे नात आज पिडेन वळवळटा दळबाराच्या सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा जाकोबाचो देव आमचे कोटे म्हज्या मोगाचें न्हू सदां तिच्या मागणेर सकाळी दीस रात म्हणल्यार बरी कंटिन्यू मागचे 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 एकच काम तिचें जाल्यार ह्या नातीची पिडा बरीच जायना सगळे कुटुंब टेन्शना कितें करचें कांयच कळीत ना मागीर पारगांव ती इंडियाक आयली इंडिया बरे बरे डॉक्टर दाखयली त्या पिडे वोकास मेळोंक डॉक्टर म्हणटा कांयच पिडा ना कितें कांयच कळीत ना कितें करचें कांयच समजना म्हज्या मोगाचें न्हू त्या उत्तर प्रदेशाच्या आवयन अशें म्हणलें की तुमी सगळे ट्राय केले कित्याक आज सगळीं सांगात म्हणून ह्यो बायबल वाचिनात तुमी कित्याक मागण्यान भाग घेनात तुमी कित्याक देवाची उसारना सडनली नातीची आवय म्हणा लागली की बायबल वाचता तक्षण ह्या पिडेंत म्हज्या भुरग्याक सुटका मेळटा गी मग आज एकच धू इम्पॉर्टंट म्हणजे धू बरें जावचें त्या खातीर वखदां पडला धांवते आसा वयसा पडला धांवते आसा म्हाका टायम ना बायबल वाचूंक उतार प्रायची भयण उब्या रावन म्हणा लागली की
संवसाराच्या कोणशार खंयी तूं धांव, संवसाराच्या कोणशा खंयी तूं धांव. जर तूं हो बायबल उक्त्यो करताय तुवें खंय धांवची गरज ना जाल्यार सगळें सो धांवन तूं निराशीत जातलें. आज तुवें भितर निराशपण पयस वसाचें. हो बूक तुवें वाचूंक सुरू करची. सडनली हे देव म्हणा लागले की माय इतले तो म्हणटे आसे तुवें कितले बायबल वाचले. सडनली उत्तरप्रदेशची भयण म्हणाली हांवें बायबल वाचची ना जाल्यार व्हडना, म्हाका शिकाप ना, म्हाका वाचूंक जायना. जाल्यार कितें आयकला देवाचे उतार. दळबराचो सर्वेस्पर आमचे कोटे, तो आमच्या सवय आसा, आमकां राखता. ताच्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक शब्द जावन संवसारात धाडला. शब्द मनीस जालो कितें आपले उतार धाडून ताणें ताका बरी केला. जर ह्या बायबलाचो उतार खरे जिवे उतार, आज एक पटी म्हजे उतार आयक, एक पटी उतार प्राय मनशा पावला. आज म्हजे उतार आयक, तुझे तूं कंप्लिटली पिडेता बरें जातलें. म्हजे एक उतर प्रायच्या भयणीन प्रवाद केले प्रत्येक तरणाट्या ह्या आवयक आनी भुरग्यांक. म्हज्या मोगाचें न्हू फस्ट टायम बायबल उक्तें करता आसतना खंयची आजयेन वाचले उतार. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. सगळ्यां सेम वर्ड्स बायबल उक्तें करता. इंग्लिशान ताका मेळ्ळे. दळान ते दुकां गळोंक लागले. माय थंय सासूमाय थंय तो रडोंक सुरू केलें तिणें आनी म्हणा लागली पुता सदांच तुज्या नाती खातीर म्हज्या नाती खातीर मागचे मागणे हेच जावन आसा. म्हज्या मोगाचें कंटिन्यू तिणें बायबल वाचूंक सुरू केलें. मात्र न्ही बो आपूण सुटावे कुमसार, सुटावे उडास दवरा. आमी अस्कत खंय ना खंय निसान पडटा. एक म्हयनो राखचे नाका. तितल्या म्हज्या कुरपा आनी बेसां उगडून घेवचे नाका. सुटावे कुमसार, सुटावे. आमी फाल्यां पातकां पडटा ती पातकां पडा तें इम्पॉर्टंट न्ही. सुटावे कुमसार आज जावया. तो देव कुरपा लाभयता, तो पवित्रपणान जीव शिकयता. सुटावे कुमसार जाले. म्हज्या मोगाचें न्हू सुटावे कुमसार जावन घरा आयिल्ल्या दक्षान म्हज्या मोगाचें न्हू कांयच नासतना, सिंगल वखद नासतना, सिंगल टॅबलेट्स नासतना कंप्लिटली भुरगे बरे जाले. कंप्लिटली कांयच ना. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर ही सखत आमी अनुभव करया. पळया हे संवसारांत कोणी मनशां शाश्वत न्ही, हांव शाश्वत न्ही, ह्या आनी कोण शाश्वत न्ही. बट देवाचे उतर शाश्वत जावन आसा, देवाचे जिबे जावन आसा. कित्याक आज आमी हो बूक विचारता, कित्याक हे उतार विचारता. कितले उतार साम 121 कितले आमकां बायट आसा. एटलिस्ट साम 120 एक फुडें बायट करया आमी. कित्याक कांयच ना. उसारया. साम 130 कितले आमकां बायट आसा. साम 91 कितले आमकां बायट आसा. एटलिस्ट वन पॅसेज, वन वर्ड ऑफ गॉड आज आमच्या उडास आसा. उरले सगळे आमकां उडास आसा. त्या खातीर जाय ह्या प्रवादी म्हणटा की पूर्वी कितें घडलां ताचो उगडास करिनाका. जोशुआ 23:5 म्हणटा की आज तुका सुनिताल करशी वयस जाल्या फाल्यां अद्भुत अचप तूं अनुभव करताय. हांवें जेजूक दिवंक जाय, आणकी थंयच बुडोवन रावचें न्ही. आज हांव कितल्या लोकांक जेजूक दिता आसा. कितल्या वाट्यान हांवें जेजूक दिवें, कितल्या वाट्यांनी. आज कितली बाबडी आमच्या मदें जेजू वळखनातली आसा. तांकां कितल्या रितीन हांवें जेजू दिवें. पयले हांवें जेजूक अनुभव करूंक जाय. पयले हांवें पवित्र जावंक जाय. पयले हांवें नितळ जावंक जाय. पयले सुमेची दैव हांवें अनुभव करूंक जाय. ताच्या मागीर हांवें जेजू कितल्याय लोकांक दिवें. ल्हानशें दान कर, कितें गिफ्ट दिवन आनी खंयच्या रितीन विंगड रितीन आमचे क्रिसमस जेजूचो जल्माचो दीस कितल्याय रितीन आमी दिवें. म्हज्या मोगाचें न्हू 26 तारखेर 25 जेजूच्या जल्माचो दीस. त्या खातीर आतां हांव तुमगेर आयलां, तुका मेळ्ळो. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू आज जेजून म्हाका तुका विसरून काडला तर हांवें तुवें त्या जेजूक हेरांक दिवंक जाय. आणकी पुरतो रडोन बसचें नाका, त्याच बेजारान बसचें नाका, त्याच कावचें खतीन बुडचें नाका. आमी संतोश पावया. कित्याक जेजू म्हज्या तुज्या खातीर आयला. कित्याक म्हजें तुजें उणेपण सगळें ताणें ताचेर घेतला
आणि म्हाका आनी तुका ताणें सोडयला. एक घडी आमचे हात दोनी काळजात दवरया. सकाळच्या वेळा देवाक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका वाखणया. सोमीस म्हजो गवळी प्रत्येक तर जेजूक अर्घ दिवन म्हणया वेळार. ताची शेळी उणे ना कितेंच म्हाका पोसता तूं सदांच म्हाका. सांग सोमीस म्हजो गवळी जावन सांग उसार सकाळच्या वेळा लजे नाका. तुजो गवळ्याक तुवें हेरांक दिवंक जाय तो बरो गवळी जावन सांग. उणें ना कितेंच म्हाका आयच्या दिसा उणे ना कितेंच म्हाका वैस्म्या जेजू. पोसता तूं सदांच म्हाका. अनेक फावटी काळजाच्या खोलायेंतल्यान उसार म्हण सोमीस म्हजो गवळी म्हजो गवळी ताची शेळी उणे ना कितेंच म्हाका पोसता तूं सदांच म्हाका. पोसता तूं सदांच म्हाका म्हणया. पोसता तूं सदांच म्हाका. सांग पोसता तूं सदांच म्हाका. पोसता तूं सदांच म्हाका. Hallelujah. We praise and thank you, Jesus. Glory. We worship you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory. Hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah. We praise you, Jesus. Psalm 121. सगळे सांगत म्हणूया. कोणाक हे साम्स बाहेट ना आज तान बाहेट करून सुरू करा. कष्टाच्या दिसांनी हे सुतार तुझ्या गरजेक पावतले म्हणया आमी. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार. ताणे रचला सर्ग आणि संसार. तो तुझे पाय निसळोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायल राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुझ्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीक तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तू भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो. आता आणि सदांकाळ. आता आणि सदांकाळ. आता आणि सदांकाळ. आता आणि सदांकाळ. म्हज्या मगाच्यानो मोठवे देवाचे उतार घेवच्या पयले एक मोठवे अनाउन्समेंट हांव तुमच्या मगार करता. म्हज्या मगाच्यानो आमच्या यूट्यूब चॅनल जमत एक 5 वर्सां संपली. कित्याक ह्या जुलायचे 5 वर्सां संपली. आमी कंटिन्यू बिजी आसल्या कारणा खातीर आमकां एक अर्घा दिवचें मिसाचें बलिदान ह्या अर्घा दिवचें आराधन करूंक जावना. ह्या ब्रेसरा सांजे 7 ते 9 वरां बांबेत आसली आनी खंय आसा तुमी जॉयन जावयेत आनी प्रत्येक ह्या ब्रेसरा सांजे 7 ते 9 विशेष अर्घा वाकणी आराधन मिसाचें बलिदान आसतलें. सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रेश. देवान तुमकां जायतीं बेसांवां देवयलां. त्या खातीर येया, सांगाता मेळया आनी जेजूक अर्घा दिवया. भाग्या मिसाचें बलिदानां ब्रेसरा सांजे 7 वरां कोंकणी मीस मागीर 8 ते 9 विशेष आराधन अर्घा दिवची. ह्या वर्साची 11ची जमत. म्हज्या मोगाचें मुखार या आमी प्रत्येक तरान हांगा म्हणटा की जाकोबाच्या पत्रांत 23 वळ 16 ते 18 पर्यंत जंय मोसोर आनी अभिलाषा आसा ते अक्रम आनी हर एक अणवी करणी आसा. परतून म्हणटा जंय मोसोर आनी अभिलाषा आसा ते अक्रम आनी हर एक अणवी करणी आसा. एक सिंपल सवाल जावन आसा. हांव कोणाचो मोसोर करिना म्हण आमी चिंतयेत. म्हजो कोणी मोसोर करिना म्हण सांगूंक जायना. आज हांव कोणा आडपाय दिना म्हण सांगयेत. या म्हाका कोणी आडपाय दिवंक जायना, आडपाय दिवंक नजो म्हणून म्हज्यान सांगूंक जायना. हांव कोणाचें नांव पाड करिना जावं फुरो, म्हजें कोणी नांव पाड करूं नजो म्हणून हांवें चिंतूंक साध्य ना.
कित्याक म्हज्या मोगाचें न्हू संवसारांत कितें ना कितें सोडून आसा, कितें ना कितें सोडून आसा ते चिंतून आस्कर गोंवचें नाका. उडास दवरा, ते चिंतून आस्कर गोंवचें नाका. ही ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. काजुळो तुमकां कळीत आसा, गांवांत काजुळो कित्याक त्या उरता त्या फाटल्यान लायट पावसान चड जावन लायट पेट्टा, ल्हानसो लायट पेट्टा, काजुळो म्हणटा ताका. म्हज्या मोगाचें न्हू हे काजुळो वेता आसतना एक ती ओड ताच्या फाटल्यान धांवून आसा, धांवून येता धांवून येता धांवून येता. काजुळो पाटी घेवन म्हणा लागलो गी दिवड्याक, हांव ओडर तर पळयता आसा, हांव कितले मुखार वेता तितले तूं म्हज्या फाटल्यान येते आसय, हांव कितलो मुखार वेता तितले तूं म्हज्या फाटल्यान वेते आसय. हांवें तुका कितें म्हणून वायट केला गी? ताका दिवड म्हणा लागलो गी, स्नेक्स म्हणा लागलो गी, दिवड म्हणा लागलो गी, ना तुवें कांय म्हाका वायट करूं न्ही. ह्या तुजे विशीं कितें म्हणून केला गी हांवें? तुजें नांव पाड केला गी, तुका अन्याय केला गी, कितें म्हणून हांवें तुजे विशीं केला गी? ना. तर तूं कित्याक म्हज्या पाटी पडून आसाय? ताका दिवड म्हणा लागलो गी, तूं परजळटें न्ही गी, तें म्हाका पळोवंक जायना. तूं परजळटें न्ही गी, तें म्हाका पळोवंक जायना. तूं बरें शायन उजवाड दितें न्ही गी, तें म्हाका पळोवंक जायना. त्या खातीर हांव तुज्या पाटी पडला. म्हज्या मोगाचें न्हू ही एक काणी. हातूंत एक ल्हानसो अर्थ आसा न्ही गी. पळयलें चिंतून आमच्या जिवितांत जायते आमी चिंतता हांवें कांय वायट करूं ना, हांवें खंयचे अन्याय करूं ना, ते कित्याक म्हज्या पाटी पडटा, ती कित्याक म्हज्या पाटी पडटा, कित्याक तोंड गुंडोवन अशें आसा, कित्याक म्हज्या भुरग्याचो खबरो करता. खंय एक क्वेश्चन आमच्या जिवितांत आसा. आज हे काजुळ्याच्या आनी दिवडाच्या हे काणयेंत आमकां समजता कित्याक म्हणल्यार दिवड म्हणटा की तूं परजळटें आसय, तें म्हज्यान पळोवंक जायना. जायते फावटी देवसार आमच्या कोणें आपल्यात म्हणल्यार मनशाक साळ वयता. पळय तें शायन जातें आसा, ताचें नांव पाड कर, तें सकयल कर, ताका आनी कितें कर, ताचे विशीं नाका जाल्यार सांग. आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमी त्या वस्तूचेर ध्यान दिवचें नाका. कित्याक हर एक कोणी वयर वयता आसतना आनीक सकयल व्हडूंक ट्राय करता, कोणी बरें करता आसतना आनीक चार वायट उतरां म्हणटास. हे संवसाराचे नियम आनी पद्दत जावन आसा. आमी कोणाचें तोंड दापूंक चिंतला जायना. एकल्याचें तोंड दापयत, दोगाचें तोंड दापयत, संवसाराचें तोंड आमच्या दापूंक जायना. दर्यो खाली केल्ल्या बरी ना, संवसाराचें तोंड धांपल्या बरी ना. जाल्यार आज देवाचें उतार आमकां म्हणटा, जंय मसोर अभिलाशा आनी थंय अक्रम आनी हरी अणवी करणी आसा, पूण वयता लाभता ती जाणवाय पयल्या सुवातेर नितळ सांगातास समाधानाची बोळी सुदर्शन व्हरता तसली दयाळ्यान भरलेली बऱ्या करण्याचे फळ दिताली आनी पक्षपात आनी कापाटीपण नातरली. परतून म्हणटा आयकया, पूण वयर लाभता ती, पूण वयर लाभता ती देवाची दैवी पवित्र आत्म्याची पदवी आनी ती जाणवाय पयल्या स्वते नितळ, पयले स्वते नितळ. तुजें मन नितळ आसतना कोण ना आसूं दी, सोडसोड उरली कितेंय म्हणूं दी. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी कितले दर्याचे उदकान सुकोवंक चिंतल्या दर्यो सुकोवंक जायना. तशेंच ह्या संवसारांत आमचेशें वायट चिंतून वचो म्हणून कोणाकी आमी खंडन करूंक जायना. ताच्या बदलाक हर एक दिसा साम 34:5 म्हणटा की ताचेर नदर लाया, ताचेर नदर लाया. तुज्या मुखार म्हण परजळटा, हर एक उठोन शायन जावंक देव तुका आदार दिता. आयजाय 60:1, आयजाय 60:1. कित्याक तें उठोवंक जाय, परजळोवंक जाय, कित्याक हर एक दिसता उसवाडा लागीं तूं आसूंक जाय. त्या दाळा कोण कितेंय म्हणूं दी, तो कांयच फरक पडना. जेजूय पळय हर एक दिसा बरी खबर परगटी करता आसतना देवसराच्या बळान तो देवसार सोडयता. आनी कितें आनी कितें आनी कितें जायतें म्हणलें. आज कुटां वयर वयता आसतना म्हणटा, हा तशें जालां, ताणें अशें करून गेलो, खंय तरी पयशे हाडले जावं फुरो सांगता. जाल्यार तूं आनी तुजे कारणे एका देवा आराधन कर. कोण म्हणटा? जोशुआ, हांव आनी म्हजे कारणे एकच निसा देवा आराधन करता. ह्या आदव्यान काळार म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरां आमी खंय परतून पाटी गुवन चुकोवन आनी परतून त्याच बंदखणीत सांपडता जाल्यार भोव अपूर्व सुटावे कुमसा जावन आमी थंय सुटका जावन घेवया. कित्याक संतोश पावया. जितले आमी पाटी गुवन चिंता तितल्या पोटे मिठाचो खांबो जाता. ताच्या बदलाक ओन्ली मुखार वेते रावया, मुखार वेते रावया, मुखार वेते रावया. कुशीन कितें म्हणूं दी, उजव्या कितें म्हणूं दी, दाव्याक कितें म्हणूं दी, फाटल्यान कितें म्हणूं दी, मुखल्यान कितें म्हणूं दी, जाल्यार तुजो भरवोसो ओन्ली देवाचे देवाचे देवाचे. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू
दाविदान सावला खंयची घात करूं ना, दाविदान सावला खंयचे अन्याय करूं ना. जर सावला मोसरान बरलो एकच पोटी ताका जिवीशी मारचे म्हूण दाविदाच्या फाटल्यान तो पडून आसलो. उतार आमकां अशें म्हणटा की आपुण पहिल्या सामुएलाच्या पुस्तकांत 18:9 फर्स्ट सामुएल चॅप्टर वर्स 18 वर्स 9. त्या दिसांत हांव सावल दाविदाक मोसरी नदरेन पळोवंक लागलो. कित्याक तांच्या सगळ्या जेन्ना गोलियताक मार पाटी येता आसतना सगळी स्त्रियो म्हणा लागली सावलान 1000 दाविदान 10,000 जाणां जिवशी मारले. तेन्ना सावलाच्या भितर मोसोर भितर येयलो. मोसोर म्हज्या मगाच्या न्हू कित्याक सावल राय जावन आसलो, दावीद कांयच न्ही जावन आसलो. जर सडनली मोसोर भितर येयलो आनी त्या मोसरा द्वारे हर एक दिसा दाविदा जिवशी मारचे म्हण ताणें चिंतलें. दाविदान कांयच अन्याय करूं ना, कांयच वायट करूं ना. सदांच दाविदा फाटल्यान सावल पडलो, दाविदा फाटल्यान सावल पडलो. म्हणा दाविदा फाटल्यान सावल पडलो. आमच्या जिवितान खंयची ना खंयची सकत पडूनच आसता. आमी त्या सक्तेक पळोवन टेन्शन नाका. त्या खातीर दावीद म्हणटा न्ही की खंयच्याय रितीन तो वरी करिना, टेन्शन घेना. ओन्ली देवाचे भरोसो दवरून देवाच्या वाट्यान तो चलोवनच आसता. सावलाक केदीच तो अन्याय करूंक वचना. सावल दाविदा जिवशी मारता म्हण दाविदानी सावला कितेंय करी येता आसले अवकाश आसलो जाल्यार दावीद म्हणटा ना, तो एक अभिषेक्त, तो एनॉयटेड जावन आसा, हांव ताका हात लायना. नो, हांव हात लायना. म्हज्या मोगाच्या जिवितांत कितेंय घडोवन आसा आमी त्याच मते ध्यान दिवचें नाका. आमी जेजूच्या जल्माचो दीस संतोशान आचरण करूंक जाय, खुशालकायेन आचरण करूंक जाय, पवित्रपण आचरण करूंक जाय, भाग्यवानपण आचरण करूंक जाय. जे कितें जालां सगळें डिलीट करया. आमी परतून ताच्या उतरा प्रमाणे मुखार या. आमेन. एकडे आमचे दोळे धांपया आनी मागया आयच्या दिसा. आज मागया उत्तर प्रायच्या खातीर आज दनपारा 2:45 तावन 4 o'clock सगळे सिनियर सिटीजन उत्तर प्रायच्या हर एकल्या म्हणून स्पेशल एडोरेशन तांच्या खातीर मागया. आज दोळ्यांतल्या दुखागळोच्या हर एक उत्तर प्रायच्या भावण्या जेजू आशिर्वादांनी बेसवानी कृपेने भरू दी. सगळ्या वायट जेजू राखून दी, सांभाळून दी. मागया आयुष्यात व्हेंटिलेटर मोडचे लास्ट स्टेजीर असल्या काळोखाच्या सगळ्या सांपडल्या आज पिडेन वळवळटल्या हर एकल्या भावण्या जेजू तुझ्या हातांत समर्पित करता. तुझी दैवी सकत तांचेर वते. ह्या जमदी 5 वर्सां मुक्तोन संपोवन आमी मुखार वेता आसतना जेजू आमकां आदार दी, बोळ दी, कृपा दी, राखून व्हर, सांबाळून व्हर. सगळ्या वायटांत आमकां निवार. जेजू ह्या जमतीन वावर करतल्या हर एकल्या भावण्या आशिर्वादांनी भर. आमच्या मागूंक सांगला हर एकल्या भावण्या तुझ्या दैवी सक्ते, दैवी कृपे, दैवी पदन फर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्या आज विशेष आराधना दनपारा 2:45 तावन 4 o'clock म्हणशे सगळ्या उत्तर प्रायर असल्या भावण्या खातीर सिनियर सिटीजन तुमचे स्पेशल एडोरेशन मागता. आमी तुमच्या खातीर तुमच्या बरी बालाकी जेजू दिवं दी, मोतीची समाधान जेजू दिवं दी, एकसोपणाचो जेजू तुमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त करूं दी. तशेंच म्हज्या मोगाच्या ह्याच ब्रेस्तारा परतून म्हणटा ह्याच ब्रेस्तारा सांजे 7 तावन 9 वरां मिसेचें बलिदान आनी विशेष आराधना बॉम्बेत आसली. ह्या 5 वर्स जमोते जॉईन जाले. तुमी येया, सांगात मेळया. आमी जेजूक आमी अर्घ्य दिवया, आराधना करया, स्तुती करया. कोणाची बरी टेस्टमनी आसली वय जाल्यार तुमी घेवन येवया त्या दिसा आनी बरे तरेन आमी त्या दिसा देव अर्घ्य दिवंक सांगात मेळया. तशेंच म्हज्या मोगाच्या ह्याच शनिवारा एका दिसाच्या आदव्यांताची रिट्रीट ज्ञान आश्रम हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर सकाळीं 9 तावन 4 वरां पर्यंत सांगा एकामेका या व्हडा संख्यान. तशेंच विशेष मांडावळ जनवरीच्या 2, 3, 4 ते युकेन रामस्टेट डिवायन युके रामस्टेट प्रत्येक 2, 3, 4 तरी वर्साची पहिली रितीर युकेंत आसता. हर एकल्या भावण्यांनो येया, वर्स आराम करया. 3 दीस सोम्या सांगाता रावून वर्स आराम करया. 3 दीस सोम्या सांगाता रावून हांगा लिंक आसा. आजच रजिस्ट्रेशन करा. मागीर जागो मेळचो ना. आजच रजिस्ट्रेशन करा. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसान कृपेन भरून दी. एक पेज बायबल वाचा. पळया कितले अद्भुत तुमच्या जिवितान घडटा. साम 120 बाहेट करा, जिबेर दवरा. जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांनी भरून दी. परतून 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया.
प्रेज लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या बहिणीचे टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिच्या बहिणीक कंटिन्युअसली 3-4 हप्त्यातून कंटिन्युअसली ताप येवन आसले. कितल्या वखत केलेले रवानातले तेन्ना तिने डिवामसी पंगडाक पिटिशन घाल्ले. तांणी दिल्या वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या बहिणीक रिपीट करून सांगताली. डॉक्टरान ताका सांगले की ब्लड चेकअप करचें म्हणून. रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयला आनी ती दनपारां 4 आदना टायमार भक्तीपणान मागून आली. आतां तिजो ताप गिवणो जाला. येदे व्हडा जाप केल्या धन्यता ती काल जातान अर्घा दिता. अर्घान तुका सुम्या जेजू, ग्लाब तुका सुम्या जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ताचो पूत दुबईन काम करनासलो. दुबईच्या एक कंपनीन ताका कामाचे ऑफर लेटर आयिल्ले. त्या टायमार तो पयल्या कडच्या कंपनींत दुसऱ्या कंपनीक वचाचें म्हणून आपल्या कंपनीन तो रिलीज लेटर मागी लागलो. त्या टायमार त्या कंपनीच्यान ताका रिलीज दिवंक नासले. त्या टायमार ताणें डिवामसी पंगडा पिटिशन घालें. तांणी दिल्या वर्ड ऑफ गॉड तो कंटिन्युअसली रिपीट करनासलो. आतां ताका रिलीज लेटर दिल्ल्याक तो काल जाताना देवाक अर्घा दिता. अर्घान तुका सुम्या जेजू, ग्लाब तुका सुम्या जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या फ्रेंडाची साक्ष दिवंक आशेता. ताची फ्रेंड भायल्या गांवांक वचून ट्राय करनासली. त्या टायमार तिका विजाचे आनी कामाचे थोडे प्रॉब्लेम जावन आसले. त्या टायमार ताणें डिवामसी पंगडा पिटिशन घाल्लें. तिका देवाची उतर जावन लूक चॅप्टर 1:37 कित्याक देवाक 7 दीस जावचे कसलेच ना. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी आपल्या फ्रेंडाक रिपीट करून सांगताली. आनी दनपारां 4 आदना टायमार भक्तीपणान देवा लागीं मागताली. आतां तिच्या फ्रेंडाचे कामाचे आनी विजाचे प्रॉब्लेम सॉल्व जाल्ल्याक ती देवाक काल जाता अर्घा दिता. अर्घान तुका सुम्या जेजू, ग्लाब तुका सुम्या जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या दुवेचे टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिचे दुवेक हाय गॅस्ट्रिकाचे प्रॉब्लेम आसले. केदार आपल्याला रिपोर्टान दोक आसले. त्या टायमार डॉक्टरान सांगले की ताका एक फावटी ब्लड चेकअप करचें म्हणून घेवन सांगले. त्या टायमार तिने डिवामसी पंगडाक पिटिशन घाल्ले. तिका देवाचे उतर जावन साम चॅप्टर 30:2 आनी साम चॅप्टर 121 दिले. ते वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करून आपल्या दुवेक ब्लड चेकअपाक आपूण घेवन गेली. रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयल्या का ती काल जाता देवाक अर्घा दिता. अर्घान तुका सुम्या जेजू, ग्लाब तुका सुम्या जेजू.